तुमकां सगळ्यांक आमच्या मांडार फेस्ताची परबी आवडटा। हांव रिकार्डो डिसिल्वा हांव गांवचो आनी आमी सदांच आतां हे फेस्त करता आमच्या मांडार। हे आमच्या मांडारे फेस्त जुनाच्या म्हयन्यात जाता सांजाच्या दुसऱ्या आयताराक आनी आमचे फेस्त क्रिस्तांव कोंकणे सगळे मेळून आमचो गांव आख्खो मेळून करतात। हे हिंगा रिलिजियस कांयच ना, सो तेच मागीर प्रिजेस आसता 18 जाण। सो हे जे फेस्त करतात तेन्ना खूब जाण आमचे लोक गांवचे आरांबोल ते पयशिल्ले बॉम्बे पासून लोक येतात गोंया हिंगा फेस्ताक रावतात। 9 दिसांची नयनां आसतात। सो हिंगा खूब जाण आमचे देवसाव चलता। सो तुमकां सगळ्यांक अनेक वाटी हॅपी फिश म्हणटात। हे आमचे पयले 9 आहले प्रिजेस, आतां 18 जाले। ते खूब वर्सां बरयलेले तेंचे प्रिजेसीचें नांव बरोवचें पडटा आनी तेजे फुडें आतां नेक्स्ट इयर आमी ऑल वाड्यांतले प्रिजेस आहा म्हण ते आमी सगळे वाड्याकार करतले फेस्त। कित्याक फुडल्या वर्सा आमची 25 वर्सां जाता, त्या लागून तुमी वाड्याचे हे करतले फेस्त करतले म्हणून तसे फेस्ता बोमायचे महाराष्ट्र सगळ्याचे सगळे महाराष्ट्राचे आख्खे बॉम्बेचे आख्खे गोवाचे आख्खे सावथाचे पासून लोक येतात आनी कितें मागता तांकां सगळें मेळटा। ताका लागून आनी आवडटा आयज आमी मोर्जे गांवांत हांगा मांडावयले फेस्त आनी हे फेस्त सगळे आख्या गोंयांत फेमस आनी गोंयच्यान सगळे आमचे गोंयकार हांगासर पांया पडोंक येतात, आशिर्वाद घेवपाक येतात। खरें बरें दिसता की दोनूय हिंदू आनी कॅथलीक दोनूय भाव मेळोन हो सण साजरो करतात। म्हणजे हेतून एकवट दिसता। एकवट ही अशीच फुडें आख्या गोंयकारांनी सांबाळून दवरपाची आनी आमी जाता तितले गोंय उदरगती वाटेन फुडें व्हरपा खातीर आनी देवाचे आशिर्वाद घेवन फुडें सरपा खातीर प्रयत्न करया। धन्यवाद।